लॉकडाऊनच्या काळातही देश आणि गोयात कोरोना केसीचा आकडो वाढलो. लोक आपण पुढाकार घेऊन करपाक लागले लॉकडाऊन. सगळ्या विद्यार्थ्यांक इंटरनेट सुविधा द्यात. आय आय टीचे धर्तीचेर सगळ्या परीक्षकांचे मूल्यांकन करात. परीक्षा आणि हॉस्टेल चुकले माफ करात. एनएसएन केली सरकाराकडे मागणी. मार्केट बंद दौल्यात जातले नुकसान. व्यापारी पॉझिटिव्ह मेळ्यार आप खोशयेन मार्केट दौरतले बंद म्हणतात मार्केटातले व्यापारी. महापौर म्हणता मार्केट बंद दौरप लोकां खातीर फायद्याचे. येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारात. राज्यांत लॉकडाऊन आसले तरी कांय बाबतींत सरकारान थाकाय दिल्या. मांगूळ हिलाचेर कोरोनाचो स्फोट जाल्ल्या उपरांत आतां गोंयभर हो दुयेंस पातळ्ळा. सरकार तपासणी करीत आसा. अशें आसलें तरी कांय पंचायती स्वता पुढाकार घेवन आपले वाठार लॉकडाऊन करतना दिश्टी पडटात. शुक्रारा 46 जाणांक कोरोनाची लागण जाल्या. हातूंतल्या चडशा जाणांचो मांगूळ हिला कडेन संबंद आसा. वास्कोच्या भलायकी केंद्रांत काम करपी मूळ मोरल्याचो एकलो पॉझिटिव्ह मेळ्ळा. ह्या फाटभुंयेचेर आतां उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान मोरल्याचो गोड्डेमळ वाठार कंटेनमेंट झोन म्हूण आनी देवळवाडा तशेंच कासारवाडा बफर झोन म्हूण घोशीत केला. मोरल्या जवळपास ज्यो केसीस मेळ्ळा ताच्या आधारीत आमी एक्च्युली तो पूर्ण वार्ड न्ही, एक कॉलनी टायप आसा. ती कॉलनी कंटेनमेंट झोन आनी तिच्या सायडीचे दोनूय आसा तो बफर झोन अशें म्हणून डिक्लेर केला. ऑल टुगेदर आयज केसीस परत 40 एप्रॉक्सिमेट, सारको नंबर आतां लक्षांत ना. 40 भितर तश्यो मॅक्झिमम रिलेटेड टू द मंगूर हिल, थोड्योश्यो भायल्यान येयल्ल्यो केसीस आसा. गांवगिऱ्या वाठारांतय आतां कोरोनाचे दुयेंती मेळपाक लागल्यात. शुक्रारा केपेच्या मोरपिल्ला वाठारांत दोग जाण कोरोना पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्यात. कदंबाचो ड्रायव्हर आनी ताची बायल. ह्या फाटभुंयेर मोरपिल्ला पंचायतीन खूब जतनाय घेतल्या. बाळेच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रात गांवांतल्या लोकांची तपासणी चालू आसा. एक भुरगेलो थंय सळवाड्यार भोंवलो तेमी थंय मोरपिल्ला येवन पंचायतीन कॅम्प करतलो आनी ते केल्यार आमकां सगळ्यांक बऱ्या पडटा आनी इतल्या लोकांक येवपाक त्रास जाता. सगळे आख्खे गांव चॅकिंग करतलो. आज तुम्ही बाळ्ळी येल्या हॉस्पिटलांत? बाळ्ळी हॉस्पिटलांत थोडो लोक येयला, थोडो लोक येनासतना आसा. इतले लोकांक सगळे पंचायत कवर करची. कानिबाग मोरपिल्ला जो बारीकसो गांव आहा तो आमकां विलेज पंचायत मोरपिल्लाक पडटा आनी तितूंत जो कदंबा एम्प्लॉई जो ड्रायव्हर ताका पॉझिटिव्ह मेळ्ळा आनी तेच्या मिसिसीक सुद्दां पॉझिटिव्ह मेळ्ळा. दोन केसीस आहाय विलेज पंचायत मोरपिल्लाक. जे डिसिजन आमी पंच मेंबरा भितर आमी घेतले आनी गांवांत आमी सगळीं जी दुकान हॉटेल्स आहाय ते आमी बंद करपाचे आमी ठरयल्या आनी दुकानकारांनी आपूण जावन स्वताक जो निर्णय घेतला की आमी जावन बंद करता म्हणून. जे एक एक शॉप जो जनरल स्टोर तो आमी ओपन दवरतले आनी ताका तो टायमींग आसतलो सकाळीं 7 ते 11 आनी इवनिंग टायम 3 ते 7 हो आमगे शेड्यूल आसतलो. आनी सामान घेता आसतना आमी शॉप ओनराक सांगलेले आसा कितें की बारीक भुरग्यांक 10 वर्सां सकल जी भुरगीं आहाय तांकां एलाव करिनाका आनी जाणटे लोकांक. आनी जो सामान घेवपाक येता तेन्ना मास्क कंपलसरी आसपाक जाय आनी सोशल डिस्टन्सींग तुमी दवरपाक जाय अशें आमी शॉप ओनराक सांगल्या. चिंबला कांय जाण पॉझिटिव्ह मेळिल्ल्यान थळावे लोक भियेल्यात. देखून चिंबलाच्या लोकांनी कोरोना तपासणी करपाची मागणी आमदार टोनी फर्नांडिसान केल्या. ज्या वाठारांत कोरोनाचे दुयेंती मेळ्ळ्यात थंयच्या लोकांची तपासणी करतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजितान सांगलां. तशेंच हो वाठार कंटेनमेंट झोन म्हणूनय जाहीर करपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. चिंबल्स केसीस ज्यो आसा अगेन इट इज रिलेटेड टू द मंगूर हेल्थ वर्कर अशें न्हू. म्हणटा एक फॅमिली येयली काय कितें जाता तें केन्ना तरी मेळ्ळें आसल्या कारणान बाकीच्या एक म्हाका दिसता थंयसरल्यो दोन काय कितें तरी फॅमिली अफेक्ट, दोन काय तीन फॅमिली अफेक्टेड जाल्या थंयसरूय आमी क्वारंटाईन करून तेका टेस्ट करप हे सगळें चालू. चिंबला एरिया स्लम टायप एरिया तरी सुद्दां ताच्या भायल्या एरिया सगळ्यो आमी जितक्या ताच्या रिलेटेड सगळीं घरां आशिल्लीं त्या सगळ्या जाणांक टेस्टींग आजच करून घेतलें. फाल्यां पर्यंत रिपोर्ट येतले. गोमेकोत एक सेक्युरिटी गार्ड कोरोना पॉझिटिव्ह मेळिल्ल्यान गोमेकोच्यो सगळ्या सेक्युरिटी गार्डांची आनी तांच्या कुटुंबाची भलायकी खात्यान स्वॅब चाचणी केल्या. तांचो अहवाल ए मेरेन सगळ्यांक सध्या क्वारंटाईन केल्यात.
गांवांत कोरोना पॉझिटिव्ह दुयेंती मेळिल्ल्यान कुंभारजुंवे पंचायतीन लॉकडाऊन जाहीर केला. ह्या काळांत बार्रां सलून तशेंच हेर दुकानां बंद आसतलीं. आमकां गव्हर्मेंटाचे सगळ्या बाबतींत सहकार्य मेळटा, पूण एक आतां गजाल अशी घडल्या जी हांव 4 दीस पयलींच्यान नोट करतालो आनी आज लोकां पर्यंत ही गजाल पावल्या की आमची सहारण कॉन्स्टिट्युएंसीन सगळ्यांक ते इम्युनिटी बुस्टर ते दिल्ले आसा, आयुश मंत्र्यान जे दिल्ले पळय ते पावल्या सगळे, फक्त आमच्याच पंचायतीक पावना. तेन्ना हांव हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागतां की ह्या गजालीचेर ताणें स्वता लक्ष घालचें. तशेंच श्रीपाद भाऊ कडेनय मागता, कित्याक श्रीपाद भाऊ आमचोच, आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीचो, आनी श्रीपाद भाऊ सदांच आमच्या फाटल्यान आसा. तेन्ना ह्या गजाली ताणी मातशें लक्ष घालचें. तशेंच आमचे ऑनरेबल MLA पांडुरंग भाऊ मडकयकर, सद्याक तांचे हें बरोबर ना, तरी आसतना ते आमकां खूब सहकार्य करता. काल सुद्दां ताणी जे कितें काम करपाचें आशिल्लें तें काम केलें, आनी आमी आतां लॉकडावनाची सुद्दां गजाल जी केल्या तांचे कडेन उलयले, आनी तांणी सगळें समर्थन दिल्लें आसा आमकां, तुमी करा बरो स्टेप हो आनी तुमी हें करचें, आनी लोक तुमकां सहकार्य करतले, आनी आपल्याक सुद्दां कोणें जर विचारलें जाल्यार आपूण तुमकां सहकार्य करपाक लायतलो, हें ताणें आमकां उतर दिल्लें आसा. आमच्या गांवांत 4 कोरोना पॉझिटिव्ह केसीस डिटेक्ट जाल्ल्या कारणान आमच्या सगळ्या पंचायतीच्या पंच मेंबरांनी आमी एकठांय येवन ठरयलें. तस आमच्या वांगडा गांवचे नागरीक सुद्दां आमचे एकठांय येयले आनी तेंच्यांनी आमच्या गांवांच्या सुरक्षे खातीर आमी एक आयज दनपारां मिटींग घेतली आनी सगळ्यांनी एकठांय रावन आमी ठरयलें की आज शुक्रार रातचें 12 स्टार्ट करचें आनी शेनवार आयतार सोमार पर्यंत लॉकडावन करचें म्हणून फूल कुंभारजुंवा. आनी ह्या लॉकडावन फाटल्यान आमी अशें ठरयलें की गांवची जी शॉपां आसा, हॉटेलां आसा, बार्रां आसा आनी सोलन आसा ते बंद दवरचे. आनी आमची अशी हें आसा की आमी जी एसेन्शियल सर्वीस आसा ती आमी आडोवपाचे ना, आमकां पक्के विश्वास आसा आमच्या गांवाच्या लोकांचेर. कोरोनाचे फाटभुंयेर आगारवाडा चोपडे पंचायतीन 15 जून ते 21 जून मेरेन पंचायत वाठारांत लॉकडावन दवरपाचें थारायलां. ह्या काळांत लॉकडावन मोडटल्याक 5,000 दंड भरचो पडटलो. थळाव्यांनी आनी पंचायत वांगड्यांनी बसका घेवन हे विशींचो निर्णय घेतलो. नव्यान मेळिल्ल्या दुयेंती मदीं कोरोनाची लक्षणां दिसनात अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. कंटेनमेंट झोन जाहीर केल्ले म्हूण भिवपाची कांयच गरज नाशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. कोरोना व्हायरस पातळूं नये ह्या खातीर केल्ली ही उपाय येवजण आशिल्ल्याचें ताणें सांगलें. बट सगळ्यो केसीस डिटेक्टेड जाल्यार तितक्यो सगळ्यो केसीस हेल्दी आसा, म्हणजे ताका असिम्पटोमॅटीक आसा, कोणाकूच सिमटम्स दिसना. आनी हॉस्पिटलांत सुद्दां एडमीट आसा पळय न्ही, सगळ्यो केसीस हेल्दी आसा, असिम्पटोमॅटीक आसा, फक्त 8 जाणांक आतां ट्रिटमेंट चालू आसा. आमी कंटेनमेंट झोन करता हेजो अर्थ भियोन वचपा खातीर न्ही, तर लोकांक कंटेनमेंट झोन करता अलर्ट करपा खातीर, अवेअर करपा खातीर, संपर्कात तेच्या येवचें न्ही, ब्लॉक उरचें म्हणून. बाकीच्या एरियान जाता पळय थंय कितें मुवमेंट, बाकीच्या एरियांनी सुद्दां आमी रेस्ट्रिक्टेड मुवमेंट ज्या घरांत जर मेळ्ळें आसा तर त्या घरांत आमी शिफ्ट करता. तांकां तेच्या टेस्टींग जायसर थंय दवरता, तेचें घर आनी बाकीचें सॅनिटायज करून घेता, लोकांनी थंयसर लागीं येवचें. स्लम टायप एरियेचो सर्वे जो आसा हो आमच्या हेल्थ स्टाफा कडल्यान आमी सुरू केल्लो आसा. कोणाक सिमटम्स दिसता आसत जाल्यार ते सिमटम्स आमी त्या पेशंटाक हाडून तांच्या टेस्टींग सुरू आसा. फिजिकली विजीट करिना ते आमी इन कॉर्डिनेशनान आमचे थंयसले ANM थंयसलो आमचो मल्टीपल पथ हेल्थ वर्कर हो इन कॉर्डिनेशन कॉन्टेक्टान सगळ्या लोकांचे आसा. मडगांवच्यान गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी पणजेच्यान अमर चावरिया. भारतान एकाच दिसा सगळ्यांत चड 11,458 कोरोना केशींची नोंद जाल्या. हो एकूण आंकडो आतां 3.8 लाखांचेर पावला. एक्टीव केशी 1.45 आसात, जाल्यार 1.54 लाख दुयेंती बरे जाल्यात. 8,884 लोकांक मरण आयलां. कोरोना दुयेंतींचे बाबतींत भारतान UK फाटी घालून संवसारीक पांवड्याचेर 34 सुवात मेळयल्या. गोंयांत शेनवार दीस कोविडाच्यो 46 नवे केशी सांपडल्यो. हातूंतल्या चडशा जाणांचो मांगूर हिला कडेन संबंद आसा आनी हेर बाकीचे मोरले, चिंबल आनी मोरपिर्ला वाठारांतले. मोरले कंटेनमेंट झोन म्हणून जाहीर केला, जाल्यार बाकीच्या गांवांनी स्वता जावन फुडाकार घेवन लॉकडावन केला. गोंयांत 394 एक्टीव केशी आसात, 69 जाण बरे जाल्यात. भारतात एकाच दिसा सगळ्यात चड म्हटल्यार 11,458 कोरोना केशींची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरांत 386 लोकांक मरण आयलां, जाल्यार 7,135 जाण बरे जाल्यात. भारतात 308,993 पॉझिटिव्ह केशी आसात, जाल्यार 1.45 लाख एक्टीव केशी आसात.
8,884 लोकांक मरण आयला आनी 1,54,00,000 लोक बरे जाल्यात। महाराष्ट्रात कोविड पॉझिटिव्ह केशींनी 1,00,000 आंकडो हुपला। उपरांत तमिळनाडूचो नंबर लागता, थंय 40,698, दिल्ली 36,824 आनी गुजरातात 22,527 केशी आसात। जगभरात एकाच दिसा 1,00,000 परस चड कोविड केशींची नोंद जाल्या। तशेंच कोविड केशींचो आंकडो 77,00,000 पावला आनी 4,28,00,000 लोकांक मरण आयला, जाल्यार 39,00,000 लोक बरे जाल्यात। ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365। आता घेऊया एक लहानसो विसव। विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। विद्यार्थ्यांक इंटरनेट सुविधा उपलब्ध करून दिवपा खातीर सरकारान उपाय येवजण करची, एनएसएन मागणी केल्या। ना जाल्यार आयआयटी पद्दत वापरून सगळ्या परिक्षेचे मूल्यांकन करचे असे तांचे म्हणणे। विद्यार्थ्यांनी फारीक केल्ली परीक्षा फी परत दिवची, त्याचबरोबर सेमिस्टर आणि हॉस्टेल खर्चूय माफ करपाची मागणी ताणी केल्या। कोरोना व्हायरसाक लागून सगळ्यो शाळा बंद आसात। अशा वेळार सरकारान परीक्षा घेवपाची तयारी चलयली, पण काय विद्यार्थी संघटनांनी हाच्या आड आवाज केल्लो। सो एक्झाम्स वॉज द बिगेस्ट प्रॉब्लम दॅट द स्टुडंट्स वर फेसिंग अँड दे वर कम्प्लिटली ब्लँक ऑन इट। सो NSUI नॉट ओनली इन गोवा, अक्रॉस द स्टेट्स, अक्रॉस द कंट्री हॅव ऑलवेज डिमांडेड दॅट आयदर कॅन्सल द एक्झाम्स ऑर पोस्टपोन्ड इट अंटील फर्दर नोटीस, अंटील द सिच्युएशन इज इन अ प्रॉपर सिच्युएशन। वी हॅड प्रोटेस्ट, वी हॅड लॉट्स ऑफ रिप्रेझेंटेशन्स अक्रॉस द कंट्री, वी हॅड रिटन टू द HRD मिनिस्टर, वी हॅड रिटन टू द प्रेझिडेंट ऑफ इंडिया, द CM ऑफ गोवा, there was a big movement across the country, and with this movement we made sure that these exams are postponed so that students get an opportunity to study and go and answer the exams, because during this situation it is not practically possible to go and answer the exams because social distancing in colleges is a myth. It is not practically possible in schools and colleges and institutions. If you depend on social distancing and go in the colleges and answer exams, it is a myth. It is not practically possible. And the first mistake that the CM of Goa made was to have exams at a time when COVID-19 had spread in the state. So the exams were held till the 6th of June, the SSC examinations. All our activists fought for it, that not to have examinations. Still the government was adamant. The government did not listen to us and still held the examinations. After such a big movement, we are very happy that right now in Goa, almost all the examinations have been cancelled, have been postponed by the university. And we are also thankful to the student wings of the other parties who supported us. Even if their government was there, they have always supported us. Maybe not directly, but indirectly they have supported us and not gone against us, because even those people could understand what the CM of Goa could not understand. So, Kal Chudha registrar sangla ki PG exams are cancelled and final year exams are to be conducted online. So we had demanded that all the final year exams should not be conducted on campus because of safety reasons. So we are happy for that also, that exams are conducted online. But right now online exam conduct karbaak, it's practically impossible because students are going to internet facilities now. Students are in thousands of students will be answering final year exams. So also mobile network kena chalana ghara kade. So we want to ask the governor city, what is the mechanism you all are using to conduct an online exam for final year students, because it's impossible. Other states like IIT Mumbai, IIT Kanpur, IIT Kharagpur, they have decided to cancel all the exams, even the final year exams. What they are doing is they are evaluating the students, 75% weightage they are giving on internal marks and 25% weightage they are giving for assignments or small online tests. In Goa also, the internal tests of lower classes are held online. What teachers are doing is they are sending the question paper to the students through email. Then they are giving some 2-3 hours to answer it. So students are writing down the answers and they are making a PDF and they are sending back to them through WhatsApp or email. So this mechanism should be used for final exams too. If government and Goa University
can't provide internet facilities to all the students, then they should follow the IIT model for the final exams too. विद्यार्थ्यांनी फारीक केल्ले परीक्षा शुल्क तसेच सेमिस्टर आणि हॉस्टेल खर्चही माफ करपाची मागणी ताणी केल्या. सो वी डिमांड टू द युनिव्हर्सिटी दॅट एक्झाम फीज शुड बी रिफंडेड बिकॉज ॲट दिस टाईम स्टुडंट्स आर फेसिंग प्रॉब्लम बिकॉज ऑफ लॉकडाऊन, फॅमिलीज आर फेसिंग फायनान्शियल क्रायसिस. सो बेगीचे बेगीन युनिव्हर्सिटीन ती ॲप्लिकेशन फॉर्म ऑनलाईन काढचो आणि बेगीचे बेगीन रिफंड दिवचो भुरग्यांक. आता वी डिमांड फ्रॉम द गोवा गव्हर्नमेंट अँड युनिव्हर्सिटी दॅट टू वेव ऑफ ऑल द सेमिस्टर फीज अँड हॉस्टेल फीज फॉर दिस फॉर कमिंग अकॅडमिक इयर. दिस विल बी अ ग्रेट हेल्प फॉर द स्टुडंट्स बिकॉज ऑफ लॉकडाऊन स्मॉल बिझनेसीस डेली वेजर्स बिझनेस बी सगळो डाऊन गेलेलो आहा. सो वी डिमांड टू वेव ऑफ ऑल द सेमिस्टर फीज. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. पेंटिंगेचे काम चालू आशिल्ल्यान तेवेरणात किदें चल्लां तें कळनाशिल्लें अशें महापौर उदय मडकयकरान सांगलें. कोरोना दुयेंती मेळिल्ल्याचे फाटभुंयेर मार्केट बंद दवरपाचें थारायल्लें, पूण उपरांत सकाळीं 7 ते दनपारां 12 मेरेन चालू दवरपाचेर एकमत जालां. तशेंच चिमल्याच्या विक्रेत्यांक रिपोर्ट येसर मार्केटांत घेवचे नात अशें तांचें म्हणणें. मार्केटांत काम करपी एका नेपाळीचो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयल्ल्या कारणान मार्केट 4 दीस बंद करपाचें महापालिकेन थारायल्लें. आपलो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयल्याचे कळटकर ताणें थंयच्यान पळ काढलो. मार्चान सावन तें बंदूच आसा आनी अकस्मात ते 3 दीस जाले. आतां 3 दीस जाले कोण आयलो म्हणजे ते कोण तरी ते नेपाळी खंय ते चलयता हे पळय ते कोण तरी ओनर वेगळो आसा आनी कोण तरी ते नेपाळी चलयता म्हणजे आतां हें सगळें खबर काडल्या उपरांत कळ्ळां. आनी 3 दीस काय तेणें सगळें खुबशे भायर दवरून आनी कितें पेंटींग बिंटींग तेणें सुरू केल्लें. म्हणजे कोणाकूच दिसलें की आमच्या कामगारांक अशें दिसलें की तो थंय काम करता. तेणें तें सांगलें आपूण सगळें साफसफाई करता, आपूण पेंटींग करता. तेणें केलाय केन्ना हांव फीश कटींग वता तेन्ना पळयता तेका पड्डो कसो आसा एक बारा ताबेन तेणें पड्डो आसा म्हणजे भितर कोण आसा ते उदक भायर काडून कांय कळना. म्हणून आतां तो जेन्ना काम करतालो तेन्ना अशें आतां आयकलां की तेणें तें सोरो विकला म्हणून तें पेंट मारपाक कोण आमी हाडूंक शकना न्ही. तिनूच दीस तेणें ओपन केलें 3 दीस पयलीं. शेवट आमी लोकां खातीर आमी आसा. लोकांचे आमी आरोग्याच्या दृश्टीन आमी लोकांक थंय फाल्यां लोकूच म्हणटा आसले आमकां अरे तुमी जाण आसतना तुमी मार्केट कशें बंद केलें ना, तुमी कशें ओपन दवरलें आमकां कांय सांग हें केलें ना म्हणून आमी काल डिसिजन घेतलें मार्केट बंद दवरपाचें. आतां सकाळच्यान अशें आसा की वेपाऱ्यान तो फोन येता ते म्हणटा आमकां कांयच आमची तयार ना. आमी भाजी हाडली बेळगोवच्यान आज कितके ट्रक आमी फक्त तेका विकूंक दिवना म्हणून खाली करून घेतली सकाळ फुडें 5 सुमार किंवां ती ना तेंकां ती ट्रक परत वता नाल्यार ते भायर उडोवन ते वतले आसले. मागीर तेंचे ते वेपाऱ्यांचे तेंचे रिलेशन पिड्यार जावपाक कित्याक भाजी हाडल्यान परत धाडली किंवां भाजी ती शेवटी पेरिशेबल आयटम ती तुका दवरूंक शकना. आमी खाली करून दिली. आतां आंबे विकता आमचे लोकल बायलां आंबे विकता आनी कितें ते म्हारग आयटम तो आंबे म्हणटा तो सदांच तो म्हारग आयटम. तेंचे फोन येता 4 दीस सोमार पयलीं म्हणटा ते आमचें कुसतले. मागीर खंय तरी आमी डिसिजन दिवंक करूंक सोदता की तेणें करून तेंचे पेरिशेबल आयटम आसा ते पिड्यार जावचे न्ही. फायनान्शियल पॅकेज दिवपाक वेरी डिफिकल्ट. आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागोवंक शकना. गव्हर्मेंटूय सद्या त्रासांत आसा. आमी सोमार पर्यंत डिसिजन घेवपाक सोमार पर्यंत मार्केट बंद दवरपाक केल्लें. वेपाऱ्याचें आसा की आंबे जावं भाजी काल अकस्मात डिसिजन जाल्या उपरांत आज ट्रक ट्रक भरून भाजी आयली किमती आंबे म्हणटा सगळ्यांक म्हारग असतो. हे सगळ्यां कडेन स्टॉक आसा आनी ते सोमार पर्यंत हे सगळें पिड्ड्यार जातले. आमी आतां अशें ठरयलां की जे चिमलाचे जे वेपारी आसा तेंच्यांनी आपली नेगेटीव सर्टिफिकेट हाडल्या शिवाय हांगा आमी तेंकां एलाव करचे ना. तेंचो माल जो कितें आसा तो आमी फालच्यान तेंकां फाल्यां परवां 7 ते 12 आमी टायम एलाव केला. चिमलाचे कोणूच एलावड आसचेना वेपारी फाल्यां सुद्दां आसचे ना आनी फुडें सुद्दां सोमारा जो येतले तेन्ना तेंच्यांनी नेगेटीव सर्टिफिकेट हाडूंक जाय. तेन्ना तेंच्यांनी हांव अपील करता वेपाऱ्यांनी पयलीं वचून चॅक करून घेवचें कित्याक चॅकिंग सेंटर थंयच दवरला गोवोरमेंटान. आमच्या चिमलाच चॅकिंग सेंटर आसा. फाल्यां सकाळ फुडें कोण जे हांगासले वेपारी आसा तेंच्यांनी आपलें चॅकिंग करचें कित्याक तेंकां फाल्यां चॅक केल्यार परवा पर्यंत तेंकां रिपोर्ट मेळटलो. समज नेगेटीव आयलो नेगेटीव येवचो म्हणून मागता. आयल्या बरोबर आमकां तेंकां फाल्यां सोमारच्यान हांगा तेंकां भितर येवंक मेळटलें आनी प्रत्येकानी आयडी घेवन येवचें हें आमचें रिक्वेस्ट आसा. आमकां कोणाचो शिकपा आसतना आपूण चिमला म्हणून आमकां तें चॅक करचो पडटलो. इवन लोकल सुद्दां वेपाऱ्यांक आमी सांगता की प्रत्येकानी फाल्यां आधार कार्ड ना लायसन कितें तरी आपलें आयडेंटिटी कार्ड घेवन येवचें जेजेर तुका एड्रेस प्रूफ आसा तो. पणजेच्यान गोवा 365 खातीर अमर चावारिया. मार्केटांत एकलो कोरोना पॉझिटिव्ह मेळिल्ल्यान मार्केट 4 दीस बंद दवरपाचो निर्णय महापालिकेन घेतिल्लो, पूण मार्केटांतल्या वेपाऱ्यांनी ह्या निर्णयाक हरकत घेतल्या. ताचे मदलो एकलो सुद्दां पॉझिटिव्ह मेळ्ळो जाल्यार ते स्वता जावन मार्केट बंद दवरतले खंय. अशें आसले तरी महापौर उदय मडकयकर म्हणटा मार्केट बंद दवरपाचो निर्णय सगळ्यांनी एकमतान घेतला.
कोरोना दुयेंती मेळिल्ल्यान पणजेचे मार्केट 4 दीस बंद दवरपाचो निर्णय महापालिकेन घेतिल्लो. उपरांत एका बायल वेपाराचेर दुबाव मारिल्ल्यान तिची तपासणी केली, पूण तिचो रिपोर्ट निगेटिव्ह आयलो. जी घटना जी हांगासर झाली घडली ती खरी घटना ती घडोकूच ना. आमकां तेचो क्लिअरन्स रिपोर्टूय मेळ्ळो. जी घटना घडोकूच ना ती घटना घडल्या सारखी करून दाखयली. सगळे जाण आमी मेयरा कडेन गेले की बाबा तूं अचानक मार्केट बंद कित्याक केलें, कारण कितें. तर तेणें आमकां एक्सप्लेनेशन दिलें की मार्केटांत कोण तरी पॉझिटिव्ह हो मेळ्ळा, एक बायल मेळ्ळा, त्या खातीर आमी हांव पूण मार्केट बंद करूं. तातूंत थोडे पॅरिशेबल म्हणजे जे पिड्ड्यार जाणारे वस्तू, भाजी आनी कितें आसा, ह्यो वस्तू खराब होणाऱ्यो. थोडो जो माल भायरसून येता, भाजी येता आनी कितें येता, ते जर अचानक दर बंद केले जाल्यार तेचो पूर्ण परिणाम तेचो तेजेर त्या वेपाऱ्याचेर इफेक्ट जाता. आयज हांव मिडियाचे फुड्यान एक कित्याक स्पश्टीकरण करतां, स्पश्टीकरण कित्याक करतां, तर अशा ज्यो घटना थोडे मिडियाचेर येतात, सोशल मिडियाचेर त्यो भायर सरतात आनी त्या अफवेचो परिणाम लोक वाचतात आनी मार्केटान येवपाचो बंद करतात. पुलीस जेन्ना एका सोदपाक आयले खूब फाटी सोदूंक येतात ते कोण कोण म्हणून, तेन्ना कळ्ळें की बाबा कोण तरी एकटो पॉझिटिव्ह मेळ्ळा आनी हें तेणें धावेनाचो एड्रेस दिला. पॉझिटिव्ह केस आसा आनी हो मनीस म्हणून तो ते मनीसाक मागीर हांवें दोन चार कडेन आमच्या स्टाफा कडेन मागीर हांवें काउंटर चॅक केलें म्हणल्यार तो म्हणलो होच मनीस. दोन दीस ते उक्ते करून थंय बसलेलो खुर्ची घालून. आतां थंय मागीर आमकां खात्रीलाय कशें कळ्ळें की तेणें पेंट मारता ते निमतान साफसफाई निमतान थंय कस्टमरूय तेजे थंय सर्व पिवून गेले. बरें दिसता अशें आमी काम करूं. आमी लोकांच्या आरोग्याची काळजी घेवन आमी डिसिजन घेतला. दोन दीस फाशयेच काडा मरे तुमी. पणजेच्यान गोवा 365 खातीर व्हिडिओ पत्रकार अमर चावरिया. परतून घेवन एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदां येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. मडगांवच्या ईएसआय हॉस्पिटलांत कितल्योश्योच कोरोना पॉझिटिव्ह केसी सापडल्यो. हे फाटभुंयेर थळावो आमदार दिगंबर कामतीन हॉस्पिटलांतल्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांचे स्वॅब तपासणीची मागणी केल्या. तो म्हणटा फकत स्क्रीनिंग करून कांयच फायदो ना. मडगांवच्या ईएसआय हॉस्पिटलाचे कोविड केअर सेंटरात रुपांतरण केला. दुयेंतींचेर उपचार करतना हॉस्पिटलांतल्या कर्मचाऱ्यांकूय कोरोनाची लागण जाल्ल्याचो अदमास आसा. जे हॉस्पिटल कोविड हॉस्पिटल म्हणून गव्हर्नमेंटान नोटिफाय केलां त्या ईएसआय हॉस्पिटलांत त्या हॉस्पिटलाचो एक कर्मचारी हो पॉझिटिव्ह मेळ्ळो. तो क्वॉटर्सांत रावतालो ईएसआयच्या, ताजी फामील पॉझिटिव्ह मेळ्ळी. हांवें तेन्ना फोन करून सगळ्यांक सांगलें, कलेक्टर धरून सगळ्यांक की तांचे इमिजिएट टेस्ट करा. आनी ईएसआय क्वॉटर्सांची जेन्ना टेस्ट केली तांकां आनी थंय आज 3-5 केजीस मेळ्ळ्यो. ईएसआयचे 2 जाण स्टाफूय पॉझिटिव्ह मेळ्ळा खंय आनी क्वॉटर्सांत रावपी आनी एक फामील मेळ्ळी. म्हणटकीर हांवें आज हेल्थ मिनिस्टरा कडेन डिमांड केला. पयलीं म्हणजे हांवें ताका सांगलां की फाल्यां तूं पयलीं ह्या एरियेक विजीट कर, नाजाल्यार तूं एक मिटींग फिक्स कर. थंय गाडे आसात, ईएसआयचे भायर खुबशे लोक बसतात च्या पिवपाक, हें करपाक. ताज्या फाटल्यान ते मारिया बांद आसा आनी ह्या भागाची घरां पळय आसा ती सामकी लायनीन तेकून तेकून आसात. थंय जर 1-2 जाण केजी जर मेळत जाल्यार होल थिंग वील गो. आनी म्हणून हांवें ताजे कडेन डिमांड केला की ताजे स्वॅबिंग स्टार्ट करचे. मडगांवच्यान गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार. शुक्रारा वाऱ्यासयत घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून पिळगांव एका घराचेर झाड पडले. हातून सुमार 40,000 रुपयाचे लुकसाण जाल्ल्याचे उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी सांगले. सकाळी 7:00 आमकां कॉल येयले. प्रदीप नायण सांगले की सुनील पिळगांवकराच्या घराचेर झाड पडला. पिणयेचे रोखडेच हांगा पिळगांव आयले आनी पयलें सिच्युएशन पळयलें जाल्यार सारकें घर सारकें म्हणजे कट बीन कितें नासलो उबो रावपाक घराचेर. आनी मातसो आमकां डिफिकल्ट जालें कट करपाक तें, कारण ते पत्र्यांचें अशें घर आसलें आनी नळे आसलें सामकेंच वाशे विशेचे सपोर्ट कांय नासलें. सो आमी आमचे फायर फायटर सागर कुंकळकर आनी महेश देसाय तेचेर घराचेर वयर पडलो आनी बाकीच्या सगळ्या टिमीन आमी हॅल्प करून ते कट केले. जवळ जवळ 2 वरां आमकां कट करपाक लागले. साधारण एस्टिमेट साधारण म्हणल्यार ते आतां कितें दिता ते पळया, पूण आमच्या अंदाजे 40,000 रुपया लॉस जाले आसले. नाव आमची टीम विठ्ठल गांवकर लिडींग फायर फायटर, ड्रायव्हर उदय मांद्रेकर, फायर फायटर सागर कुंकळकर, महेश देसाय आनी बाबुली मांद्रेकर. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. त्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो.
त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळ्या परत पळोवपाक. गोवा 365. देव बरें करूं.